Jesu apaita, Jesu apaita, makane dokane maka, Jesu apaita, Jesu apaita, Jesu apaita, makane dokane maka, Jesu apaita. Jesu buswandar, Jesu kakuldar, Jesu buswandar, Jesu kakuldar, Jesu podvedar, Jesu sorvandar, Jesu podvedar, Jesu sorvandar, Jesu busaita, Jesu busaita, makane dokane maka, Jesu busaita. Jesu busaita, Jesu busaita, makane dokane maka, Jesu busaita. Jesu buswandar, Jesu kakuldar, Jesu buswandar, Jesu kakuldar, Jesu podvedar, Jesu sorvandar, Jesu podvedar, Jesu sorvandar. Jesu gunkarta, Jesu gunkarta, makane dokane maka, Jesu gunkarta. Jesu gunkarta, Jesu gunkarta, makane dokane maka, Jesu gunkarta. Jesu buswandar, Jesu kakuldar, Jesu buswandar, Jesu kakuldar, Jesu podvedar, Jesu sorvandar, Jesu podvedar, Jesu sorvandar, Jesu podvedar, Jesu sorvandar, Jesu podvedar, Jesu sorvandar. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची तिकट पाद्या वासमोक आणि पवित्र आत्म्या सव आमचं एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवय असो. जेजू ते मोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानं मुनिसाल्या हर एकल्या तो जीवाना आणि माराना म्हणसा तुझा जन्म तुझ्या हातात असा गे, तुझे मरण तुझ्या हातात असा गे, पण तुझे जीवन तुझा जन्म मनीस निश्चय करता गे, तुझे मरण मनीस निश्चय करता गे. तर तुझे जीवित की त्या मनुष्याने निर्णय या निश्चित करी जाई. या धर्मांत, या भाषेंत, या जातींत, या कुळयंत, या राज्यांत, या राष्ट्रांत तू असा जे म्हणून आज आमकां अर्थ सत कळीत जातलें. जें कितें मनशांनी केलां ताका अर्थ ना मात्र न्ही, तें शाश्वीत न्ही, तात्कालीक क्षणीक नाश जाता. जें कितें देवातावन आयलां तें मात उरता, ससनाक बाळटा. त्या जिवितांत आमी येवंक, तें जिवीत आमी जोडूंक आज कशी वरया. तें जिवीत कितें म्हणलें आमकां देवाचें उतारच दाखोवन दितलें. देखून सत मानून घेवंक आमी येदोळ चुकल्या तर कालतेपणी आज आमची सूख आमच्या पाताक वळखून घेवया जेजू मुखार. आनी आमी सत नेनाव देखून हेरांक त्या सतात हाडूंक चुकल्या देखून एकामेकाच्या भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपोते दडा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत विसरून वायटांत हारून आनी बरो सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून सदांच संपार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदे दादेव आमचे काकलूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. Sumia kalut, Sumia kalut, Krista kalut, Krista kalut, Sumia kalut.
Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. महिमा देवा, महिमा पवित्रात्म्या. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्रात्म्या. ताता महिमा सस्नाच्या सस्ना. Alleluia, Amen. Alleluia, Alleluia, Amen. Amen. Alleluia, Amen. प्रार्थूया. बापा तुझ्या पोतान मागले आपल्या शिसापासून स्वतःवर तू तांकां पवित्र कर म्हणून आनी तुझ्या उतार सत म्हणून त्या उतरांचेर आमचे जिवीत बांदून हाडूंक आनी तुज्या बरी स्वता वरवीं पवित्र जावन भाग्यवंत जावन जिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. इजाइया अध्याय 42 वळ 1-7 म्हणसर. इजाइया अध्याय 42 वळ 1-7 म्हणसर. सरस्परस सेवाक पळया हो म्हजो सेवाक, हांव ताका सांबाळून धरतां. हो म्हजो मिसून काडलेलो, ताचे थंय म्हजो आत्मो संतोसता. ताचेर हांवें म्हजो आत्मो घाला. राष्ट्रांक तो नीत हाडटलो. तो बोब मारचो ना वा आपलो ताळो उबारचो ना. रस्त्यार तो आपलो ताळो आयकोंक दिवचो ना. चेंसलो चिवो तो मोडचो ना. मिणमिणती वात तो पालवचो ना. करेंस तो नीत हाडटलो. प्रतवर नीत स्थापीत करीसर तो तोखचो ना वा दोमचो ना. दीप ताचे शिकोवणेची वाट पळयत आसात. जाणें मळब रचलां आनी तें विस्तारलां. जाणें पृथ्वी आनी तांतू उपजता तें सगळें आकारलां. जाणें पृथ्वी वयल्या मनशांक प्राण दिला आनी तिचेर चलतल्यांक आत्मो दिला. तसो सरस्परो देव अशें म्हणटा, हांवें सरस्परां तुका निती पासत आपयलां. हांवें तुजो हात धरला आनी तुका आकारलां. हांवें तुका पर्जेचो कारार आनी राष्ट्राचो उजवाड केला. कुड्यांचे दोळे उगडोवंक, कैद्यांक बंदखणींतली सुटका दिवंक, अंधकारांक बसलेल्यांक काळके कणींतले भायर हाडूंक हांवें तुका नेमून दवरलां. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. सुमिया संसार तोवे रसलोई एकास श्वासा मनशा जीव दिले आगणे तुझी कृत्या आगणे तुझी उतरा सत्या मनशा जीविता मोला दिवसरा मोतिया आगणे तुझी कृत्या आगणे तुझी उतरा सत्या मनशा जीविता मोला दिवसरा मोतिया संतु सोनियाता खुशी तुझी पडता तुझे ते आवलासता पक्का मोजी सरता पडला तुझो करता कीर्तन तुझी गायता एका ससरा सुमिया संसार तोवे रसलोई एकास
श्वासा मुझा जीव दिलो आगाडे तुझी कृत्या आगाडे तुझी उतरा सत्याच्या जीविता मोलादे वसरा मोतिया आगाडे तुझी कृत्या आगाडे तुझी उतरा सत्याच्या जीविता मोलादे वसरा मोतिया धर्मदूताची कृत्या अध्याय 10 वळ 34 ते 38 पर्यंत. ॲक्ट्स चॅप्टर 10 वर्स 34 to 38. तो वळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें. देव पक्षपाती न्ही म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भिवून चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मनवता. सगळ्या मनशां कुळाचो सोमी म्हणटले जेजू क्रिस्त मरिपात शांती लाभता म्हणली सुवार्ता देवान कशें इस्रायलाच्या भुरग्यांक परगट केली तें तुमी जाणात. जुवान स्नान परगटलें त्या उपरांत गलिलियान सुरू जावन अख्ख्या जुद्यान कितें घडलें तें तुमकां कळीत आसा. देवान कशें नजरेंतच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयांतय तुमी आयकलां. तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवसराचे पदवे खाला आसलेल्यांक बरी करीत गेलो कित्याक देव ताच्या संगता आसलो. देवाचें उतर हें. देवाची ओळख कर. हालेलुया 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 उठा तुझे सौम्या देव मोजा बेटा प्रकाश मोजा हे स्मर्त्या जीवना हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो सामर्थवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातवस शुभ वर्तमान अवस्व 3 आणि वळो 13 तावन 17 पर्यंत. सेंट मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 3 वर्सेस 13 to 17. जेजू स्नान घेता. तो जेजू जुवांक लागचें स्नान घेवचे खातीर गलिलियांतावन योर्दान न्हंयतडीक आयलो. पूण जुवांव ताका आडोवंक पळयलें. आमी तुजे लागचें स्नान घेजय आसता तूं म्हजे लागीं येताय म्हळें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली आतां सद्याक हें तशेंच आसूं कित्याक हे वरवीं देव कशें व्हरता तें सक्कड आमी जारी करूंक फावो. तितल्या जुवांव कबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो. आनी तेदो आकाशांतावन एक ताळो हे परी आयकतलो. ओ म्हजो पोत म्हाका चड मोगासो तो म्हाका मानवाला. ओ म्हजो पोत म्हाका चड मोगासो तो म्हाका मानवाला. देवाचें उतर हें वाखणे तुका क्रिस्ता
जेजू मनशा कुळाचो सोमी ताचे थंय आमकां शांती लाभता. जेजू मनशा कुळाचो सोमी ताचे थंय आमकां शांती लाभता. म्हज्या भावान आनी भयणान कालच हांवें आयकलें एक ल्हानशें गडीत हांगास लागशिल्ल्या गांवांत एका घरांत तेगी भयणी रावतात. हांव कुवारी, ताच्या पयल्यान ताचो भावूय आसलो, हांव कुवार. तो पिड्यान पडलो आनी तरलो. ह्यो तिगी भयणी पिड्यान पडल्यांत आनी आपणाक सांबाळूंक तांकां जायना. देखून एका भयणीच्या सैऱ्यान धैर्यान येवन एका भयणी सांगात रावंक तांणी कुशी व्हेली आनी कोण रावंक आयिल्लीं. त्या कुटुंबांत एकलो पिडेस्त जालो. विपरीत तो स्मोकिंग करतालो देखून ताका गळ्याचें कॅन्सर जालें. अशें वयल्या वयर पिडा येताना त्या घरच्यांनी अनबावडटी ती अक्रिस्तांव ती तांणी तांच्या गुरूक आपयलें आनी विचारलें कित्याक अशें जाता म्हणून. गुरून तांकां सांगलें हांगासर ह्या घरांत तुमकां तो रावंक सोडिना म्हणून. तशें म्हणून आनी एका गुरूक तांणी आपयलें. तो येयलो आनी ताणें हेंच सांगलें ह्या घरांत तुमकां तो रावंक सोडिना म्हणून. देखून ह्या घरच्यांनी त्या घरांत रावतल्यांनी शेजारच्यांक विचारलें, तीं क्रिस्तांव, आमच्या दोगांय गुरूंनी आमकां सांगलां हांगा आमकां रावंक जायना, रावंक सोडिना म्हणून. कित्याक? शेजारच्यान सांगलें कित्याक म्हळ्यार पोंदा आमचो आसा, पोंदा आमचो आसा. तें घर तांणी घेतलेलें क्रिस्तांवांत आनी त्या घराक बुन्याद घाल्ली जेजूच्या नांवान. तें घर खंयच्या बुन्यादीचेर बांदून हाडलां? कोणाच्या नांवान? खंयच्या उतरांचेर? देखून त्या घरांत हांकां रावंक तो दिना म्हणलो शेजारी भाव. तुमकां विचित्र दिसूंक पुरो. हें सत भाव भयणी. तुजें जिवेत तूं सोम्याचेर जेजूचेर तुवें बांदून हाडलां तर ह्या संवसाराची खंयचीच सकत दुश्ट शक्तीक, ह्या दुस्मानाक, काळोखाच्या शक्तीक, ह्या सैतानाच्या शक्तीक लागीं येवंक दिवची ना. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका एक बेजाराची गजाल कितें म्हळ्यार आज देवाचें उतर वाचून नियाळ करता आसतना तुमी जायत्यांनी पळयलां, आयकलां, मात व्हिडिओ तुमी जायत्यांनी एकामेकाक धाडल्यात. आमचे सरस्वतीचे सेवाक म्हणले, क्रिस्ताचे सेवाक म्हणले जायते जाण आणभावार्थ्यांच्या तांणी पातयल्ल्या देवासशी वेतात, होरे काणके घेवन, आरती घेवन, मात ते मात वेतात न्ही, लोकांक आपोवन व्हरतात. कॉम्प्रोमायज. आतां अनभवटी म्हळ्यार समजून येनातलो, जाणवाय नातलो लोक गेला तर आमकां कळटा. पूण सरस्वतीचे सेवाक म्हणले देवान वेंचून काडलेले मनियारी तांच्या लोकांक घेवन ह्या अणभवट्यांच्या देवा आमकां सर पडटात, ह्या तांकां अर्पणां अर्पितात, ह्या आरती करतात. तांकां आनी हांकां कितें फरक? ते देवाक वळखनात, हे देवाक वळखनात. हें आयकताना आनी पळयतना निजायकी सत जाणां जाल्ली आमी आमकां हें तोडवंक जायना. पूण म्हज्या मनांत एक चिंता येता, एका काळार आमी तिनस जावन आशिल्ल्या. कित्याक? आमकां समजून येनातली, आमकां सताची जाणवाय नातली, सताचो उजवाड देवाच्या उतरा मुखांत आमी जोडूंक नातलो. पूण कळी जाल्ल्या उपरांत कोणी करतात जाल्यार आज तुमकां देवाच्या उतरा मुखांत सत्राय. सत जाणां जाल्ल्या उपरांत जर तर कोणी आमी
देव नाही जाल्ल्या सशी वचून तकली बागयता हांव नमस्कार करता हांव साश्टांगी पडटा हांव अर्पण अर्पिता हांव या बली भेटयता हांव तर आमच्या पथकाक बॉक्सांनी आसचें ना भाव भयणीन. देखून आज हें सत पयलें जाणा जावया. कितें तें सत आमी वाचता आयच्या दुसऱ्या वचपांत अपोस्तलांची कृत्या वचवर 10 आनी वट 35 पयलें वास. एक्ट चॅप्टर 10 वर्स 35 पयलें वास. जो कोण देवाक भिवन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंश असो जाल्यारय देवाक मानवता. वा कोण तो देवाक भिवन चलता. देवांक न्ही, देवांक न्ही, जायते देवांक भियेतात. आमी कोणाक भियेचे? देवाक भियेचे. खऱ्या निजा देवाक जो आसा तसो हांव म्हणल्याक जो आसा ताका आमी भियेचे. आनी कोण ताका भियेता आनी ताका कितें मानवता तें करता तो खंयच्याय वंशाचो, जातीचो, धर्माचो, कातीचो, देशाचो आनी खंयच्या राष्ट्राचो, जनांगाचो, कुळी असो जाल्यार देवाक मानवता. देवाक मानवता. आनी मुखली वड सगळ्या मनशाकुळाचो सोमी म्हणून. आतां एका जेजू कोण? जेजू कोण? क्रिस्तांवाचो सोमिंगी, कातोलिकांचो सोमिंगी, न्यू लायफांत आसलेल्यांचो सोमिंगी, यहोवा विटनेस म्हणचे सांचो सोमिंगी. कितें बरयलां? सगळ्या मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा, तुका आपयत आसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा, तुका जेजू सगळ्या मनशा कुळाचो सोमी. तुजो सोमी, म्हजो सोमी, मनीस जाल्यार हर एकल्याचो सोमी. म्हळ्यार सोमी म्हळ्यार सोमी म्हजो सोडवंदार, सदांच म्हजो बुजवंदार, रक्त आमकां हर एक दिसा देवन ताजो आधार. सोमी म्हजो सोडवंदार, सदांच म्हजो बुजवंदार, रक्त आमकां हर एक दिसा देवन ताजो आधार. Alleluia, Alleluia, सोम्याक आमी अर्घां देवया. Alleluia, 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 सोम्याक आमी अर्घां देव. तुमकां थोडी सवालां विचारता, सारकी जाप दिया. वारें म्हळ्यार आसा गी? वाऱ्याचो धर्म खंयचो? उदक म्हळ्यार आसा गी? उदकाची जात खंयची? उजवाड म्हळ्यार आसा गी? उजवाडाची भास खंयची? सुर्याचो धर्म खंयचो? चंद्राचो धर्म खंयचो? नखेत्रांचो? देवान रचलेल्या मनशाक एकल्या सोडून उरल्या सर रचण्याचो धर्म आसाय, जात आसाय, भास आसाय, तांची कितें संस्कृती म्हणल्यार आसाय. मनशाक खंय तो आयलो धर्म. हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां जेसूदासाचें तें ल्हानशें मल्याळमांत तांणी गायलेलें तें कंतार. ताजो अर्थ म्हाका बाबा जिल्सानान म्हाका सांगलो. तो ल्हानशें एका गायनान तो म्हणटा, देवान मनशाक रचलो, मनशांनी धर्म रचले, धर्मांनी देवांक रचलें, आनी आज खऱ्यांनी जा देवाक मनीस विसराला, धर्मांनी रचलेल्या देवा मुखार मनीस सर पडटा म्हणून. पळय वैगिनिकी पळय तूं कितलें सत आसा. हे देव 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 म्हणल्यार कोणें रचला ह्या देवांक? आमी वाचता कोरिंथीकारां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 8 आनी वळ 4 तावन ऐका. कोरिंथीकारां बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 8 आनी वळ 4 तावन. तर बोंब्याक भेटयलेल्यो वस्तू कोणेय खावीत, बोंबे म्हणलें तें संवसारांत कांयच न्हय, आनी एक देव शिवाय दुसरो ना म्हूण आमी जाणाव. कितें कितें वाचलें? एक देव, एक देव शिवाय दुसरो ना म्हूण आमी जाणाव. सारकें ऐका. हांगासरलें तुमकां हें सत कळीत जालां जाल्यार एकच देव म्हणून आमी जाणा वय मू. देखून आमी साहित्य पण सांगलां, कितें तें सांग म्हाका एक, एक देव, एक आत्मो,
एक भावा कितें तें सांग म्हाका एक एक देव एकत्म एक भावाक. आतां वाच ती वळ आतां वाच तर बोंब्याक भेटयलेल्यो वस्तू न्ही. एक देव आसा म्हणून आणि एक देव आसा, एक देव शिवाय दुसरो ना म्हूण आमी जाणा. आकाशी जावं आकाशी जावं भूमी जावं देव म्हणलेले आसात. मनशान केले कितले आसात आमच्या भारतांत 33 कोटी आसात खंय. पोरकल्यान म्हळें एका अणभवार्थ्यांच म्हळें 33 कोटी लोक केले देव आसात पूण लोक आसो खाली 140 कोटी मात्र. उरले देव कोणा खातीर म्हणून विचारतात. मनीस आसचे कितले आमच्या देशांत 140 कोटी वय मग. आनी तांच्या प्रकार कितले देव आसात 33 कोटी. ते उरले देव कोणाक. पण हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा एक देव आसा म्हणून आमी जाणा. आकाशी जावं भूमी जावं देव म्हणलेले आसात. सांग पावलो तूं म्हणटा मनशान केले आकाशार असले देव आसात. त्या विशयान तुमकां हाजे पयलेंत निंगी अष्टरोथा विशयान तुमकां आकाशाच्या राणी विशयान तुमी आयकलां वय मू वय की न्ही. मात्र न्ही तांकां कोणाक पळय सत कळीत ना. तांकां सूर्यय देव चंद्रय देव निंगी सूर्या देवा चंद्रा देवा आनी कितें हर एक नेकेत्री तांकां देवत वय मू. पूण तुका आनी म्हाका आमकां आणि निजायकी तसले देव आनी सुमी जायते आसा. जायते आसात तरी आमकां आसा एकच देव. आमकां आसा एकच देव. तुज्या म्हज्या आमच्या पयल्या कुंभाराच्या दोतोनेंत आमच्याच याजकांनी आमकां शिकयलां. कितें शिकयलां एका निजा देवाक आनी कित्याक दैत्य करून दवरल्यात. तुका म्हाका आमकां पयलींच दोतोनीन शिकयलां एका निजा देवाक मान दी म्हणून. शिकयल्या उपरांत कित्याक जायते दवरल्यात कोणा खातीर दवरल्यात. आज आमकां विचारूंक जाय बा म्हणून. आमी सतत आसल्या उपरांत आमकां तांची गरज आसा गी. आमकां तांची गरज आसा गी. हांगा कितें वाचलें आमकां आसा एकच देव बाप. तो कोण बाप. ताची वळख कोणें दिल्या देखून हांवें तें पयलीं केल्लें करता. जनाजा मनशा देवाक तुज्या सर्गांनी संवसाराचो तो राजा. ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका. ताचे भाय दुसऱ्या देवाक तूं सोदेनाका. जनाजा मनशा देवाक तुज्या सर्गांनी संवसाराचो तो राजा. ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका. ताचे भाय दुसऱ्या देवाक तूं सोदेनाका. आमकां आसा एक देव आनी तो जावन आसा बाप. देखून तो मागीर थंयसर पाटये कीर्तन 115 आनी वळो 1-3 आयका. तुमचो देव खंय आसा म्हणून राष्ट्रांनी विचारतना आमी कितें जाप दिजे ऐका. आमकां न्ही सर्वेस्परा. आमकां न्ही सरस्परा. आमकां न्ही. बघा तुझ्या नावाक फावो कर. तुज्या नावाक फावो कर महिमा. तुझ्या मोगानी विश्वासी. तुज्या मोगा पासो विश्वासपणा पासो तुमचो देव खंय आसा. तुमचो देव खंय आसा. अशें राष्ट्रांनी कित्याक म्हणचे. बाबा रिक्षान सांगलें न्ही तो तांच्या गाडयेर येताना ड्रायव्हर आनी मुखार बसले कितें उलयताले देव ना देव ना देव ना. तशें साबार जाण तुमकां विचारतात तुमचो देव खंय आसा. अशें राष्ट्रांनी कित्याक म्हणचे. आमचो देव सर्गार आसा. आमचो देव आसा सर्गार आसा. आमचो देव सर्गार आसा म्हूण कोणें आमकां सांगलां. माथेवाच्या वांजेलांत वचो 6 आनी 9 कितें म्हणटा. जेजूनच आमकां पयलेंच सांगलां खंय आसा आमचो देव खंय आसा. तर तुमी अशें म्हाका तुमी अशें म्हणा आमच्या बापा सर्गीच्या बाप सर्गार आसा. बाप सर्गार आसा. देखून लुकाच्या वांजेलांत वचो 10:21 जेजू म्हणटा न्ही बापा सर्गा संवसाराच्या दनिया. सर्गा आनी संवसाराच्या दनिया. ऐका लूक चॅप्टर 10:21. तेच घडये जेजू पवित्रात्म्यान पवित्रात्म्यान भरलेल्या वेळा ही स्वता तुका म्हाका आमकां कळीत जाता समजातात. कितें म्हणालो बापा सर्गा संवसाराच्या दनिया. बापा देखून हांवें तें सगळी सीडी तुमकां तयार करून दिल्या. बापाच्या घरा बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता.
आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या बाप तुझो देव सर्गार आसा. आतां फाटी वडोल खंय वाचलें तुवें? ताचे तावन सर वस्तू आयल्यात. ताचे ताव रसना तो ताचे ताव रसले ताने पळय मग उत्पत्ती ग्रंथ तुम्ही वाचला म्हूण अवस्वारी एक कोणे रचला हो संवसार? रचनार तूं रचना हांव तुजें नांव पवे जावं गांवान गांव रचनार तूं रचना हांव तुजें नांव पवे जावं. सूर्य कोणे रचला? चंद्र कोणे रचला? देवाची वळख जाल्या उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां हर एक कळीत जालां जें रचलां तें ताणें रचलां वय मग जें कितें अस्तित्व कायलां ताजें तोंड आयलां कोणा तोंड आयलां जो असो म्हणजे वस्वर 1 आनी वळ 2 आनी 3 ऐका त्या शब्दा तावन आयला म्हणटा. तो शब्द कोण आसलो? देव जावन आसलो म्हणटा देवाचे उतर ऐका. सर वस्तू ताचे मारिफात रचन ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आणि रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली या जो आसा तो हांव म्हणल्या बापा तावन आयल्या बाबा न्ही आनी खंय मनशांनी केल्ल्या देवा तावन. मनशांनी केल्ल्या खंयच्याच देवा तावन कितेंच अस्तित्वाक येवंक ना. आयिल्लें जाल्यार आजून येवनच आसता जाल्लें. दें कितें खऱ्या निजा देवान रचलां तें मात्र उरलां आसा. जायते देव आसले जाल्यार या देवान रचलेल्या या सक्ते विरोध रचने विरोध दुसऱ्यो रचन्यो आमी पळयता आशिल्ल्या. कितें वाचलें? दुसरी वळ तिसरी वळ कितें म्हणटा? रचलेल्या हर एक वस्तू ताचे तावन जीव जडलो आणि तो जीव मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. देखून संसाराचे रचन जाले देवाच्या उतरान उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एका सूत्र उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या. आज भाव भयणी 7 जाणां जाया बेश्टेंच पटवून पडनाकात. जावं पुरो समाज येता ते करतात म्हणून 7 जाणां जाल्ल्यानी तांचो पाटलाव करचो न्ही. 7 मानून घेवचे आनी 7क स्विकार करून 7 प्रमाणे जिवचे 7 गरजेचे. ते पडवून पडल्यात पडोवन दित. पूण तुका आनी म्हाका आमकां तरी 7 कळीत जाला. 7 कळीत जाल्ल्या उपरांत या 7क तुवें आनी हांवें आमी साक्ष दिवंक जाय. तुमचो देव खंय आसा? सर्गार आसा. पूण तुमचो स्वामी खंय आसा? तुमचो स्वामी खंय आसा? स्वाम्याची वळख दिजी तुवें आनी हांवें. जेजूस स्वामी म्हणून तुज्या वांटांनी तुवें उसारलेल्यार आनी ताका मेल्ल्यांतलो देवान जिवंत उठयला म्हूण आयकोना तुमी? रोमाकारां पयल्या पत्रांत अवस्वदा आनी वळणू रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 हे पुटी उडास करा. जेजूस स्वामी कोणाक सांगा कोणी म्हणटा तो म्हजो स्वामी तो म्हजो स्वामी वो म्हणून तुमी कितें म्हणाजे? जेजूस म्हजो स्वामी म्हणून तुज्या वंटांनी तू परगट उसारशी जाल्या आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत तूं सतमान तुका सडवण मेळटली. ती मानून दित या ना मानून दित. सभारपुटी आमी कितें करता? जायत्यांक 7 कळीत करच्या खातीर तुमकां हांगा आपोवन दिवचें म्हळ्यार तुमकां आयिल्ल्यांक 7 कळीत करचें. 7 कळीत जाल्ल्या उपरांत तुमी मानून घेनातल्यार कारण कोण? 7 कळीत जाल्ल्या उपरांत तुवें मानून घेताय ते तुका सुटका सोडवून. देखून हाज्या पयलीं जायते पटेन सांगलां तुज्या आत्म्याची बादशावी देवाच्या हातान ना, जेजूच्या हातान ना, तुज्या सेवकाच्या हातान ना, तुज्या बापायच्या आवयच्या कोणाच्या हातान ना. तुज्या आत्म्याची बादशावी तुज्या हातांत आसा. केन्ना तूं जेजूस स्वामी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं उसारताय आनी ताका मेल्ल्यांतलो बापान जिवंत उठयला म्हूण तुज्या काळजांत तूं सत मानताय तुका सोडवून सुटका. येस सांगूंक भियेनाकात. कोणीय तो येवन दी खंयच्याय धर्माचो येवन दी सांगा म्हाका धर्म ना, म्हाका जात ना, म्हजी जात मनशा जात, म्हजो धर्म मोगाचो धर्म, ह्या उजवाडाचो धर्म, शांतीचो धर्म, सांगा कृपेचो धर्म, दैवीक धर्म सांगा. हें सांगूंक भियेची गी. कित्याक तुका शांती कोणातून मेळ्ळ्या? धर्मातून मेळ्ळ्या की जेजूतान मेळ्ळ्या? आज हे सत तुवें मानून घेजे मात न्ही ह्या सताक तुवें साक्ष देजय बाब. आतां पाटी वच आनी वाच.
आणि असा आमकां एकलोच सोमी असा आमकां एकलोच सोमी जेजू क्रिस्त ताचे मुख कशें सांगता पळय, असो एकलोच देव आनी असो एकलोच सोमी आनी ताचे मुखांतर सर्व वस्तू रचल्यात आणि ताचे मुखांतर आमी जियेता. कालच्या दिसा हांवें तुमकां सांगलेलें, तो तुजे थंय जियेता जाल्यार आमी जियेता, वय की न्ही. कोणा थंय क्रिस्त जियेता ताचे थंय जिवीत आसा. काल तुमी आयकला वय मू, ताचे थंय आमी जियेता, ताचे वेने आमी जियोंक शकना. कालच्या शिकवण्यान गुंडाळ्यान तुमकां सांगलां, तो ना तर तुमचे थंय जीव आसा, जिवीत ना. तो तुमचे थंय आसा, तुमचे थंय बिडार करता जाल्यार तुमकां जिवीत आसा. जाय जाल्यार वाचून काड. आमी वाचलां काल जुवांचे पयलें पत्र 5:12. 1 John chapter 5:12 कितें म्हणटा? ज्या मनशा सवय पूत जियेता ज्या मनशा सवय कोणी तो जावन दी, हे क्रिस्तांव, हिंदू, मुस्लीम, पारसी, काले सिख आनी काले बौद्ध आनी जैन म्हणलें ते मनशांनी केला. हांगा देवाच्या उतर म्हणटा ज्या मनशा सवय ज्या मनशा दादलो सवय या बायल, तरणाटो या म्हातारो, शिकपी अशिकपी, ज्या मनशा थंय पूत जियेता आं ताचे सवय जिविती आसा. तुम्ही पळया न्ही, देवाच्या पवित्र पुस्तकान खंयचोय धर्म मुखार येवना, खंयची जात कात ना. खाली पर्जा मात्र हाडल्या. पर्जा विंचून काडलेली पर्जा, आनी ती पर्जा कोणाची? पीपल ऑफ गॉड, देवाची पर्जा, विंचून काडलेली पर्जा, रॉयल एजकवर वय मग, आनी पवित्र राष्ट्र. म्हळ्यार देवाचें जाताना आमी पवित्र जाल्या शिवाय ताची सामको सादत ना. आतां पळय सभा म्हणटात, जेजू सवय पवित्र जाल्यार मात्र आमी पवित्र सभेंत आसा, नाजाल्यार आमी पवित्र सभेंत ना. आमी सभेंत आसा पूण पवित्र सभेंत ना. कोरिंथकारां पयलें पत्रा वसरी 1:1 ऐका. 1 Corinthians chapter 1:1. जायते सभेंत आसात पूण पवित्र सभेंत नात. कित्याक? सारकें ऐका, कित्याक नात म्हणल्यार तुमकां समजतलें. देवाचे कुशे देवाचे प्रमाणे कशे प्रमाणे जेजू क्रिस्त सोदमदूत जावंक आपयला त्या पावलान आणि आमच्या बाबा सोस्तेनिसान कोरिंतांत असलेले देवाचे पवित्र सभेक देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सवय पवित्र जेजू जाल्ल्या सवय पवित्र जाल्ली मात्र पवित्र सभेंत आसात. कोण जेजू सवय न्ही धर्मांत आसली पवित्र सभेंत, न्ही खंयच्या संस्थेंत आसली पवित्र सभेंत. कित्याक सारकें आसा, जेजू सवय कोण पवित्र जाल्यांत ती जावन आसता देवाची पवित्र सभा. तुका हांगा सत मानता म्हणटा त्या नांव सांगता तुमकां मेंगी. सत मानता देवाचे पवित्र सभेक, न्ही मनशांच्या सभेक. कोणी कितें म्हणून दीत, सत हांगा आसा, जेजू सवय पवित्र जाल्ली मात्र पवित्र सभा. आज हें गरजेचें. कोणा सवय जेजू जियेता तांकां जिवीत आसा. आतां वसायच्या दुसऱ्या वचपा पयलें वच आनी वास दमदोचे कृत्या 10 आनी 34 तावन 38 पर्यंत आयकुया. कर्नेलाच्या घरा पेद्रूचें भाशण. तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें, देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. देव सर्वांचो देव, सर्वांचो तो बाप, सगळ्यांचो तो देव, सर्वांचो तो बाप, सगळ्यांचो तो देव, उदारपणान दिता सगळ्यांचो जीव, उदारपणान सर्वांक देता आपणाचो तो जीव. तुमकां आयकलां न्ही, पुराय सतां पवित्र पवित्र पुस्तकांतलीं सतां कंतारांत आसात. त्याच घडी म्हाका पुराय कंतारां इतलीं 300 कितलीं आतां 60 कंतारां तक्षण उडास करूंक जायना. तुमकां उडास करीत. सर्वांचो तो बाप. एफेसकारां पयल्या पत्रांत 4 आनी वळू ऐका 4 तावन 6. Ephesians chapter 4:4-6. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापला एकच बरवसो एकच बरवसो तशें एकच पवित्र आत्म्यावरी एकच पवित्र आत्म्यावरी तुमी सकट एकच कूट जाल्यात. पवित्र आत्मा आमकां एक पटयता. पवित्र आत्मा एकच, बाप एकच, पोत एकच, पवित्र आत्मा एकच, एकच पवित्र आत्म्यावरवी तुमी सकट एकच कूट जाल्यात. एकच आमी हें कूट जाल्या. तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी, एकच सोमी, सगळ्यांचो सोमी. कोण तो? जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो धनी, जेजू म्हजो
सोमी जेजू म्हजो दोनी मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो एकलोच म्हजो सोमी एकलोच म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी तुमकां आमकां मनीस जाल्यार हर एक आसा एकलोच सोमी कोणाक सांगूंक भिये नाकात तुजो देव म्हजो देव तसो तुवें वारें सवताय बाबा हांवूय वारें सवता ह्या वाराचो देव कोण मनीसारा तुवें उजवाडांत आसा हांव उजवाडांत ह्या उजवाडाचो देव कोण मनीसारा तुवें उदक पियेता हांव उदक पियेता ह्या उदकाचो देव कोण मनीसारा सुर्याचो देव कोण चंद्राचो देव कोण मनीसारा त्या दाळा हें मनशांनी केल्लें सगळें कोश्टलोन पडटलें तुजी जात कात तुजो धर्म तुजें माट्ट हें सकट संवसाराक संबंद जाल्लें हो संवसारान ताचे वंदवण्यो अंतरतल्यो जुवांचें पयलें पत्र 2:17 1 John chapter 2 verse 17 हो संवसार ह्या संवसाराच्यो वंदवण्यो वडण्यो सगळ्यो अंतरतल्यो संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतल्यो पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा पळया न्ही देखून हांवें एवढं सांगलें जनान आनी माराना तुका खंयचेक येना जल्माच्या पयलीं तुजी जात आसा मेल्ल्या उपरांत तुका जात कात आसा जल्माल्या उपरांत मरता पर्यंत ही जात काण घेवन कुळी काण घेवन धर्म काण घेवन आनी भास काण घेवन आनी कितें कितें काण घेवन तूं जियेताय हांवें साहित्या सांगलें जनानांत पुराय की मुहूर्ता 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 कालच हांवें आयकलें आमकां पुरो आमचें सगळें काम केल्लो आमचो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणालो थंय एक व्हडलें घर बांदलां खंय ताच्या घरा मुखार घर बांदलें मागीर तांचो कोण आयलो खंय दाखोवन म्हणालो खंय सारकें मूख सारकें ना इतलें गुवाजे म्हणलें सगळें फावंडेशन काडून गुंडयलें खंय ताजे उपरांत आनी एकलो आयलो खंय आनी ती जनेलां सोमानांत ती सारकी करीचें म्हणून ती जनेलां काडून परतून जनेलां गुंडयली खंय तुज्या जल्माकच मुहूर्त ना तुज्या मरणाकच मुहूर्त ना तुज्या जिणेक कित्याक मुहूर्त ही पितेसपणां कित्याक देवाक वळखल्ल्यांक पितेसपणां आसूनच खरेंच तूं देवाक वळखलें जाल्यार काल हांवें सांगलें तुमची सर खामा ताका समर्पण दिया म्हणयो अवस्वर 16:3 देवाक वळखले आनी खंयच्याच रितीन आन बावाटत्या बरी रचनेची पुजा करूंक ना मात्र न्ही ऐका तुमकां कळटलें तुजें काम सर्वेस्पराचे अधीन कर सर्वेस्पाचे अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सफळ जातल्यो देखून खऱ्या निजा देवाक तूं वळखलें वयतर तूं खरोच क्रिस्ताचो वयतर तुका आयुध पूजा ना आयुध पूजा ना देवान घाल्या आशिर्वादा वरवीं आयुधां हातेरान जाल्यात वय मू गरजेची खरें पिकास कोणें सोदून काडलें हांगा कोयती कोणें सोदून काडली कातर कोणें सोदून काडली सुरी कोणें सोदून काडली मनशांनी वय मू कशी देवान दिल्या त्या खातीर ताका अर्गां दी सगळ्या सृश्टे खातीर रचने खातीर ताका अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें सर्ग संसार असलेल्याक मनशा कुळार असणाराक सूर्य चंद्र केल्लेल्याक पृथ्वी सगळी सोबयलेल्याक फुलां फळां नेटयलेल्याक सुकणी सावजार असलेल्याक दर्यो न्हंयो केल्लेल्याक उदका व्हाळां वाळयलेल्याक अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकाराक मात्र न्ही आन बावाट्यां सांगता तुवें आनी आमी बरसोवचे न्ही म्हणटा देवाचे उतर कोरिंथीयांक बरयल्लें 2 पत्र अवस्वर 14 तावन मुखार आयका अवस्वर 7 वळी 1 पर्यंत वस कोरिंथीयांक बरयल्लें 2 पत्र अवस्वर 6 आनी 14 तावन अवस्वर 7 वळी 1 पर्यंत
तुमच्या जिणयेच्या जुवाक फळ्यानगी खऱ्या क्रिस्ताक खऱ्या सोम्याक खऱ्या निजा देवाक तुम्ही वळखल्यात वय तर तुमच्या जिणयेच्या जुवाक जिणये संगाती जावन या संगातीन जावन या तुझो बिझनेस पार्टनर जावन अनभवर्त्य संगता कान दिनाका आन बावट सांगता कान दे नाका तू पडताय तुझ्या बिझनेसांत ते पडताय तुझ्या खासदारी जिवितांत ते पडताय तुझ्या कुटुंबा जिवितांत ते पडताय तुझ्या हर एका कामान तू पडताय पळय बरं येला हांव मुखार वास पडटा वास तुमच्या जिणयेच्या जुवाक तुझ्या जिणयेच्या जुवाक अनभवर्त्य संगता कान आन दिनाका भावार्थ सांगता आन भावार्थ म्हणतात काय अक्रिस्तांव आन भावार्थ म्हणल्यार दुसऱ्या धर्माचे म्हणजे क्रिस्तांवांत आसात आन भावार्थी क्रिस्तावांमध्ये आसात क्रिस्ताक वळखानातले अन्य सांगता आन भावार्थ सांगता क्रिस्तांव सांगता मेळून देवाची या कला म्हणटात ती या देवनेन जाल्ल्यांची पुजा करची आसात तसं जाल्यार तुजो जिणे सांगाती या सांगातीन तूं जावन घेताय तर कितें आसा बऱ्यान आनी कोट्यान बऱ्यान आनी खोट्यान एक जोत जावन वेचे कशे एक जोत जावन कशें वेचें उजवाडान आनी काळोखान उजवाडान आनी खाळोखान संगता जिवचे कशे सांगता जिवचें कशें क्रिस्ताक आनी देवसाराक क्रिस्ताक आनी देवसाराक परस्पर संबंध कितें परस्पर संबंध कितें विश्वासी जण बेविश्वासी सांगता विश्वासांक बेविश्वासा सांगता कित्यांचा भागीदार जातले कित्याक तुमी सहभागी जातात हे म्हजें उतर न्ही आज आमच्या संस्थांनी पळयता आमच्या समाजान पळयता आमच्या कुटुंबांत पळयता अक्रिस्तांवां सवय अनभावार्थ्यां सवय तांचे जिणे सांगाती जावन सांगातीन जावन तांणी स्विकार केला देखून तांचें जिवीत चलना पडलां आनी पडटलें कित्याक बरयलां कितें बरयलां तशें जातलें भाव भयणीनो विश्वासांक बेविश्वासा सांगता कितें सांगात उजवाडाक काळो कसो कसलो सांगात क्रिस्ताक आनी देवसाराक सांगता दवरून जाता गे दवरल्यार कितें जाता मुखार आयका सांगा म्हाका देवाच्या देवाच्या मंदिरा बराबर मंदिरा बराबर बोंब्याक गौरव दिव्यता बोंब्यांक देव नाही जाल्ल्यांक या रसनेक गौरव दिव्यता गाय आमीच जिवंत देवाचे आमीच मंदिर. जिवंत देवाचे मंदिर या विशयान देवान सांगला कितें सांगला तांचे मध्ये हांव म्हजें बिडार करतलो खरे क्रिस्तांव कोण आहा ते क्रिस्ताचे बिडार ते क्रिस्तांव क्रिस्ताची क्रिस्त हांव मागीर फाटी थंयसर पाऊल कितें म्हणटा फिलिपकारांक बरोवन हांव 2:20 तो कित्याक क्रिस्तांव म्हूण सांगता आयका गॅलेशियन चॅप्टर 2:20 गॅलेशियन 2:20 क्रिस्त सवय म्हाका कुरसायला हांव आतां जियेता तो हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता देखून हांव क्रिस्तांव क्रिस्त म्हजे थंय जियेता जाल्यार मात्र हांव क्रिस्तांव या क्रिस्त आसो कोरिंथांना पयलें पत्र 3:23 ऐका क्रिस्त तुझे ते म्हजे ते आमचे जियेता जाल्यार मात्र आमी क्रिस्तांव या क्रिस्ताचे ऐका 1 Corinthians chapter 3:23 पूण तुमी क्रिस्ताची आमी क्रिस्ताची आनी कित्याक क्रिस्त देवाचो क्रिस्त देवा असो केदाळ आमी क्रिस्ताची जाता बाप्तीन घेतिल्ल्या वेळार क्रिस्म मेळिल्ल्या वेळार सक्कर साक्रामेंत तुमी जोडलेल्या वेळार केदाळ कुरीस घाल्ल्या वेळार काल एक हांवें पळयलो एकलो हिंदी व्हडलो एक्टर तो क्रिस्तांवनी व्हडलो कुरीस घाला व्हडलो कुरीस घालन एक खट बेनियन घालन तो स्टेजीचेर आयला आतां कुरीस म्हणटा बी नाकात कुर्सार जेजू मातूम काडलो न्ही त्याच्या बगल्यानी कुर्सार दोगो सोरी काडल्यात देखून कुरीस घाल्ले आसतना तूं क्रिस्तासो जायनाय कुरीस ओवळिल्ल्या वेळार तूं क्रिस्तासो जाताय म्हजो शेज जावच्या खोशेव गे कोरेस तुजो पाटलाव कर म्हजो शेज जावच्या खोशीवर ताय गे कोरेस तुजो पाटलाव कर आतां मुखार वाचतय अवस्वर 7 आनी वळी 1 जालें थंय हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा परज जातली जातले त्या पासून तांचे मदली भायर सरा अळे देवजूता सांगता तशें आसा जाल्यार तांचे मदली भायर सरा दनपर येदोळ पर्यंत नेनारपणान तुमी आशिल्ल्यात कर नाशिल्ल्यात
पण आता देवाचे उतारच आमकां उलो दिता तांचेतान भायर सरा विंगड सरा तांची सळावळ सोंड सोडा तांची साळावळ सोड सोडा म्हणटा सर्वेस्पर म्हणटा सर्वेस्पर जे कितें अशुद्ध ताका हात लायनाका कितें तें अशुद्ध आसा ताका हात लायनाकात तवळ हांव तुमकां वेंगेन घेतलो तवळ हांव तुमकां वेंगेन घेतलो कितें देवाक मानवाना तें करूंक वचनाका म्हणटा देवाचें उतर कोरीन गाणं पहिल्या पत्रांत आवस्वर 10 आनी वळ 25-28 आनी उपरांत 31-32 ताज्या पयलें पळय 4 आनी 5 वाच पयलें आवस्वर 10 वळ 4 आनी 5 पयलें वाच मागीर 25-28 आनी उपरांत 31-32 तांणी सगळ्यांनी एक सत्मीक काण सेवलें अत्मीक खाण सेवलें हें गरजेचें तांणी सगळ्यांनी अत्मीक खाण सेवलें आनी सोमेस्त एक सत्मीक उदक पियेली आनी समेस्त एकच अत्मीक उदक पियेली आपणा सांगता पयणार वेतेल्या कडपांतलें उदक ती पियेली त्या कडपांतलें उदक ती पियेली ते कडप तें म्हळ्यार कडप म्हळ्यार क्रिस्त क्रिस्त ते कडप म्हळ्यार क्रिस्त हांव आशेतां रावोंक सोमिया तुज्या गोपाक हांव अत्रेकता आयकोंक दनिया तुज्या उतरांक ये सोम्या ये रावोंक तूं ये बेडार्क म्हज्या गालजान ये सोम्या ये रावोंक तूं ये बेडार्क खरेंच तूं क्रिस्तांतावन तूं जिवीत जोडटाय क्रिस्तांतय तुजें म्हणटा तें जिविताची जर वाळटा जाल्यार मुखार कितें बरयलां 25-28 ऐका ह्या बोंब्यांक दिल्ल्या खाना विशयान कितें बरयलां ऐका मासाच्या अंगडीनी विकतें मेळटा मासाच्या अंगडीनी कितें विकतें मेळटा ते कितेंय तुमी खाया तें कितें तुमी खाया कोणाची जावं दी कोणाचें दुकान अनबावट कोण वो आनी कोण तो ते आमकां कांय पडोन आसा कोणाचें आसा खंयच्या धर्माचो खंयच्या कास्ताचो जातीचो जावं दी मासाच्या अंगडीन कितें मेळटा विकूंक दवरलां तें तुमी खाया त्या विशयान तुमच्या अंतस्करणांनी दुबाव करूंक वचनाका दुबाव करूंक वचनाकात कित्याक पृथ्वी आनी तांतू बरोवन आसलेले सगळे सर्वेस्पराचेंच कित्याक जें आमी कितें खाता तें सगळें सरस्पराचेंच अनभवात्या मदल्या कोणेय एकल्यान आतां ऐका हें गरजेचें पूण अनबावाट्या मदल्या कोणाक खऱ्या निजा देवाची वळख नासलेल्या मदल्या एकल्यान तुका जेवणाक आपयलेल्या जेवणाक वेळार आपयलें म्हण चिंतया ताचें आमंत्रण तूं मानून घेताय म्हण चिंतया ताजें आमंत्रण तूं मानून घेताय म्हण चिंतया तवळ तुका वाटलेले सक्कट जेव तुका वाटलेलें सकट तूं जेव त्या विशयान अंतस्करणान दुबाव करूंक वचनाका ताका तुका जेवणाक आपयलां जाल्यार मातशें बरें तुवें आपोवना म्हणून आमी नासतना रावचें म्हणून जेव आनी ओके पूण मुखार पूण हें काण पूण हें काण तुका दिवचो तो प्रसाद जावं दी तुका दिवचें कितें तांणी बोंब्याक अर्पिल्ले म्हणून बोंब्यांक अर्पिल्लां जाल्यार कोणी तुका सांगीत बी आनी तें जाल्यार अर्पिलां म्हण तुका कोणी सांगात जाल्यार तें तूं खायनाका खायनाका घेनाका सोशल गॅदरिंगांनी वनी तुमकां आपयलां तुमी तांच्या जेवणांत भाग घेवत पूण जर तर तांच्या पुजेंत कितें तुमी तांणी अर्पिलां भेटयलां तें तुमी घेतलां आनी खेळां तुमी तांचे सगळें सहभागी जाल्यात अशें केल्ल्यान कितें जाता तुका सांगलेल्या त्या जाणा पासत आनी अंतस्करणान दुबावा किडे दिवंक नजो देखून तुवें तें खावचें न्हय तें कित्याक म्हळ्यार तुका तें कळलां तें तांणी तांणी मानून घेतल्या त्या बोंब्याक गी तांच्या देवा भेटयला आनी तो खरो देव नीज देव न्हय म्हणून देखून तुजें अंतस्करण तुका सांगता तुवें खावचें न्हय तुज्या अंतस्करणाचो दुबाव म्हण हांव म्हणना बगार तुका सांगलेल्याच्या अंतस्करणाचो दुबाव म्हण हांव म्हणटा तुका सांगलां कोणें गी आनी सांगल्या उपरांत ती तूं करताय तांणी थंय भेटोवन हाडल्या थंय गुमटी कातरून थंय भेटोवन मारना नांग तुका खावयतात ताणें सांगलेल्याच्या अंतस्करणाचो दुबाव म्हण हांव म्हणटा आनी इतल्याच्या अंतस्करणाक लागून म्हज्या स्वातंत्र्याचेर कित्याक निर्बंध पडसे अशें म्हणशी वय म्हाका स्वातंत्र्य आसा अशें म्हणशी कित्याक ताज्या अंतस्करणाचेर आमी केल्लें ताका कितें म्हणटा तो वायटाक व्हरता जाल्यार ताका म्हणटा तें सारकें न्हय म्हण दिसता जाल्यार म्हाका स्वातंत्र्य ना गे म्हण तूं म्हणशी वा देवाक अर्गां दिवन हांव जेवतां जाल्यार हांव अर्गां दिवन जेवलां देखून म्हाका कित्याक दुरसा जाय खबर पडी अशें चिंतात कोणाचें कितें आसूं न्ही हांव अर्गां दितां बेसांव घालता देवाच्या नांवान खाता म्हणटा तो तुजो स्वतंत्र जावंक पुरो पूण
आका म्हजी जाप इतलीच इतलीच. तुम्ही खातात वा पियेतात पियेतात वा कितेंय करतात करतात. ते सगळे देवाची महिमे खातीर करा. तुवें करचें देवाक महिमा हाडिना जाल्यार तें तुवें करचें न्ही भावा भयणी. आमी 7 जाणां जाल्यार पण गुंड्याक वचूंक आसा. ताजो सहवासच नाका म्हणटा देवाचे उतर वडो लायक कोणांगी परत्यान वाचती वळ आवास्वर कोरिंथांत म्हणलें 2 पत्रावस्वर 7 वळी 1 तावन 1 7 आनी वळी 1 म्हज्या मोगाच्यान म्हज्या मोगाच्यान असल्यो बसवण्यो आमकां मेळ्ळ्यात देखून आं. कुडी आनी आत्म्याच्या सर्व अशुद्धपणांतली आनी आमी आमकांच नितळ हांगाय करूया सांगलां कुडीच्या अशुद्धपणांतली आत्म्याच्या अशुद्धपणांतली आमकांच आमी नितळ करया. आनी देवाचे बिरांतीन आमचे समर्पण संपूर्ण करूंक प्रयत्न देवाच्या करुया. पिरांतीन आमचें समर्पण कालच्या दिसांत सांगलां तुजी कूड निर्दोश आसूंक जाय तुजो जीव निर्दोश आसूंक जाय तुजो आत्मो त्या माताजें हें न्ही तुजें थंय. हांव आत्म्यान हांव ताका सत मानता कुडींत हांव पुराय हाका देवसाराक दिलें पुराय खाता आनी बरें करून बोकयता म्हळ्यार जायना. जायत्यांक भाव भयणी न्हू हें केल्ल्या वरवीं आज देखून हांवें थोडे दाखले तुमकां दिले. असलीं पितीसपणां कर नाज कश्टांत आसात. भावाट धंडळला कितेंय जाता कोणें सांगलें म्हणून ते करतात खंय ते गेल्यात खंय होरे काणके व्हरून ते गेल्यात खंय तांच्या सगळ्याक लोकांक घेवन गेल्यात खंय तांकां पयस पुस्तक जाणवायना. आनी तांचे वरी तुकाय वचोंक जाय आनी त्या वरी कितें वडो सांगलां न्ही वडो बरेंका सांगलां कितें तें बरोवन गेल्यात ते शिराप तुमी मागोवन घेतात तर देखून आज तुजो भावार्थ बरोसो पाते न्ही जेजूस सोमी सगळ्या मनशाक वळा सोमी तो एकलोच आतां पाटी येवन वाच त्या जाल्यार आमकां समजतलें. अपोस्तलाची कृत्यां 10 आनी वळ 5 मुखार वास. जो कोण देवाक भिवन चलता आनी सारकें ते करता तो खंयच्या वंशाचो आतां जाल्यार देवाक भिवन चलचें म्हळ्यार कितें ताचें उतार तितलेंच. देवाक भिवन चलचें म्हळ्यार ताचें उतार पाळचें आनी ताचें उतार पाळता जाल्यार मात्र आमकां देव बिरांत आसा म्हण येत ना. हांव पात्या ना म्हळ्यार आमकां देव बिरांत ना. आनी जर तर तुका देव बिरांत ना किर्तन 120 आनी 8 कितें सांगता वळी 1 तुका देव बिरांत ना तुज्या वावराचो फळ तुका खंडीत मेळना म्हणटा देवाच्या ऐका. जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता कोण तो मनीस सरस्पराक बी येता ताच्या उतराक बी येता ताच्या उतरा प्रमाणे जी येता आनी ताच्या वाटांनी चलता आनी सरस्परान दाखयल्या वाटांनी चलता तो बागी तो मनीस बागी तुज्या हाताच्या वावराचे ते जाल्यार ताच्या हाताच्या वावराचें फळ ताका खावंक मेळटलें ना जाल्यार दुसरो एकलो खातलो. जायते दाखले तुमच्या दोळ्या मुखार आसात तुमी पार्टनरशिपार कितल्या जाणांनी कितलें काम करूना. आज आगे ते तुजो पार्टनर खावन गेला ह्या घेवन गेला व्हरून गेला धांवला. आज हें गरजेचें भाव भयण आतां पाटी येवन मुखार वास. देवा मानता तें करा. सगळ्या मनशाक असो सोमी म्हणटेल्या जेजू क्रिस्ता मारिफात म्हळ्यार सगळ्या मनशाक कळस सोमी तो जल्म मारल्या वेळार दुतान तीच खबर हाडली लुका 2 आनी 10 लूक चॅप्टर 2:10 जेजू मनीस जावन ह्या देव मनीस जावन संवसाराक आयिल्ल्या घडये देवदूतान दिल्ली खबर बरी खबर कितें ती ऐका लूक चॅप्टर 2:10 तो दूत तांकां म्हणालो भिये नाकात पळया सगळे परजेक व्हड संतोषाची बरी खबर पळया हांव तुमकां क्रिस्तावांक हाडलां. सगळे परजेक पळया जुदेवांक सगळे परजेक पळया काले आमच्या भारतांत आसलेल्यांक सगळे परजेक पळया दादल्यांक मात्र सगळ्या परजेक पळया सगळ्या परजेक व्हड संतोषाची बरी खबर हो संतोषाची बरी हांव खबर तुमकां हाडनायला. सगळ्या परजेक देखून जुवांस वंजेला 3:16 तें सांगता देवान मनशा कुळासो संवसार असो म्हणटाना हांगा संवसार म्हळ्यार ह्या जाग्याचो न्ही ऐका देवान संसार असो संवसार असो म्हळ्यार सगळ्या मनशा कुळासो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्या आस्पुताक ओपून दिलो ताका सत मानतेल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्या. आमी म्हणटा जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमासर जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो. देखून तो हेब्रां म्हणल्या पत्रां 10 आनी 11 सांगता न्ही सर्वांच्या सर काळाच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान मनशा कुळा खातीर ऐका हेब्रां म्हणल्या पत्रां 10 आनी 11 हर एक
याजक हर एक याजक दिसपोट्टे आपले मणियारपण तुम्ही सांगतात याजकाक त्या याजकाक मीस भेटे खंयच्याय मिसा वरवीं खंयच्याय बलिदाना वरवीं आणि परत्यान परत्यान भेटयल्ल्या वरवीं हिंस बलिदाना भेटयता इंच बलिदान काली आम्ही भेटयला आजी भेटयता बिये नाका फाल्यां भेटोंक आसा हर एक दिसा भेटयता तरी या बलिदानाक या बलिदानाक पाप काडची सकत असना खंयच्या याजकान जावन दी खंयच्याय संवसारांतल्या आत्मीक वडिलांन जावन दी भेटयल्या खंयच्याच मिसाच्या बलिदानाक पाप काडची सकत पाप असना काडची सकत ना पूण क्रिस्तान आता एका क्रिस्तान सोम्यान सर्व काळांच्या सर्व काळांच्या पातकां खातीर एकच बलिदान एकच भेटयले बलिदान भेटयले आणि तो आता देवाचे उजवेशी बसला देखून आज तुमकां कळटलें आयच्या शुभ वर्तमानांत कित्याक तो जॉर्दान न्हंयत वचून बुडता तो तांणी पाताक केला गे पाताक केल्ल्यांक मात जुवां बाबतीसा उलो दिलो कितें म्हणून तुमची पातकी जिनी बदला बरी खबर जेजू ताची पातकी जिनी बदलूंक जॉर्दान न्हंयत आयलो गे तुजी म्हजी आमची पातकां घेवन तो जॉर्दान न्हंयक गेलो आनी उदकान बुडलो ताणें उदकाचो बाबतीन तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर घेतला हांवें आनी तुवें आतां ताणें बसयलेलो उज्या आसो आनी आत्म्या आसो बाबतीन घेत जाय ताजे मारी तुका आनी म्हाका आमकां मातेवास वांजेलावस्वर 3:11-12 ताजे मारी कितें बसयलां जुवां बाबतीसान सांगलें तो बाबतीज तुवें आनी हांवें आमी घेत जाय कितें तो मॅथ्यू चॅप्टर 3:11-12 देवाते तुमच्याच पाटी परतवण्यासो देवाते तुमच्याच पाटी परतल्ल्यासो गुर्त म्हणून हांव तुमकां उदकान स्नान दिता पूण म्हज्या पाटल्यान येता म्हज्या पाटल्यान एकलो येतालो म्हजे प्रास बलिश्ट तो ताच्या पांयांच्यो वाणो वावोंक सयत हांव योग्य ताच्यो वानो वावोंक सयत हांव योग्य न्ही तो तुमकां पवित्रत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो जेन्ना जेजू तुजो जाता जेजून बसयलो पवित्रात्मा तुका पवित्रात्म्याचें स्नान महात्मे पवित्रात्मा तुजें तें आयल्यार तुजी काळजां उज्यान पेटतली काळजां ये जेजूच्या पातक्यान बजोनेच्या मोगान सदां जळच्या आमकां आज वो बाबतीन मेळ्ळा तुमकां आज हांवें तुवें आमी सारीचे वो बाबतीन तुका म्हाका आमकां मेळ्ळें मनीस दिताय सेवाक दिताय कोण दिता ताणें दिलो पवित्रात्मा तुका देण्यार तुका लाभतना तुजी काळजां ताज्या मोगान पेटतात ताजी काळजां ताज्या कुरप्यान भरतात तो पवित्रात्मा उज्या बरी तुजें तें काम करता असा बार जाणांक कळीत ना देखून आतां पाटी वचून मुखार वास जेजू क्रिस्त मार्फत शांती लाभता म्हणली सुवार्ता पळयांनी आज संवसारांत शांती ना कित्याक शांती ना कोणाक स्विकार केल्या शांती खंडीत मेळना भाव भयणीना कोणाक स्विकार केल्या शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा मेळटा शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा देव देता शांती तुका जेजू देता शांती तुका पवित्रात्मा शांती देता शांती तुका मेळटा देव देता शांती तुका जेजू देता शांती तुका पवित्रात्मा शांती देता शांती कोणें सोम्याक स्विकार केला तांकां तांच्या कुटुंबाक खंडी जावन शांती लाभल्या कोणें कॉम्प्रोमायज केला तांकां शांती ना आज हांगा फाल्यां थंय सोमारा एका सांताच्या पांय म्हणत मंगळारा आनी एका सांताच्या पांय म्हणत आज हे नवें ना फाल्यां तें नवें ना आज ही कितें म्हणटात बसवणी फाल्यां ती बसवणी 31 वर्सां जावन शांतींत आसा शांतीच्या कुंवाराच्या पांयां तळ आसा ही शांती सोदून हांव खंय वचोना कित्याक ही शांती म्हाका लाभल्या कोणे शांती सो कुंवर तुंस मोगासो भंडार तुंस दुनिया शांती सो कुंवर तुंस मोगाचे भंडार तुंस माप मागो खायला तुझे सशी माप मागो खायला
तुझे सुशी करू काशेता तुझे खुशी करू काशेता. भाव बहिणी तुमकां शांती ना जाल्यार तुमी आजुनूय जेजूक तुमचो स्वामी म्हणून सोडवणदार म्हणून तुमी स्विकार करूंक ना इतलेंच. ताका स्विकार केल्या हर एकल्याक देवाचें भुरगीं जावचें भाग मेळटना शांती नांगी. देवाच्या भुरग्यांक शांती नांगी. जो म्हणजे लावसोरी 1:12 सांगता ताका स्विकार केल्ल्यांक जेजूक स्विकार केल्ल्यांक ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक कितें बसयलां आयका जॉन चॅप्टर 1:12. पण आपणाक स्वीकार केला आपणाक स्विकार केल्ल्या म्हळ्यार जेजूक स्विकार केल्ले असं मेस्तांक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास म्हणजे जेजूच्या नावाचेर विश्वास दवरलेल्यांक देवाची भुरगीं जावची. आता देवाची भुरगीं कोण ती? देवाची भुरगीं कोण? मॅथ्यू 5:9 कितें सांगता? देवाच्या भुरग्यांक कितें बसयलां आयका? मॅथ्यू 5:9. समाधान हाडूंक कोण वावरतात समाधाना खातीर वावरतात, कोण समाधानांत आसात, ती कितली बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. समाधान कोणाक ना. देव साराच्या भुरग्यांक समाधान ना. हें एक सारकें समजून घेया. देव साराच्या भुरग्यांक ह्या संवसारांत समाधान म्हणलेंच ना, पण देवाच्या भुरग्यांक हरी एक घडी शांती शांती शांती. हरिये गडी शांती. येसुवा मನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ येसुवा मनದ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ येसुवा ಮನೆಯಲ್ಲಿ येसुवा सौम्या सौवे जिये तेल्यांग देव देता शांती. सौम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपाताची. सौम्या सौवे जिये तेल्यांक देव देता शांती. सौम्याक ना वाटे मारताक शांती आशिल्ली. मरयेक कित्याक मरयेक शांती आशिल्ली मारताक ना तल्ली? चिंतून पळया. मारी आयदान धुताली. तुझे मारी आयदान धुतालें कोण ना? हां मागीर मारी आयदान धुतलें म्हणटाय तूं. भोवशा तुमगेर येवन मारी आयदान धुल्यांत. ल्हानसो धाकलो मरीजेच्या पांयांतळ आसली शांती आसली. मारता कुजनान डाडा बाडा कन आपे करतली आनी आपांक करतली. बेस्टच न्ही भाव भयणीनो. आसा जेजूच्या पांयांत तळ्ळा. देखून तुज्या पांयांत तळ्ळा रावतलो. तुज्या वाटेन हांव चल. तुजे संगी हांव गाय. हांव पाटी सरसोना तुज्या पांयांत तळ्ळा राव. तुज्या वाटेन हांव चलतलो. तुजे संगी हांव गाय. हांव पाटी. कित्याक तुमी थोडे भाव आनी भयणी 7 दीस हांगा जेजूच्या पांयांत तळ आसात. 5 दीस विनोनेकेचे भाव भयणी आसात आनी हांगा शुक्र शेनवार 2 दीस रेत्तरी घेवचे. सकाळीं 8 तो सांजे 4 वरां तांचे कडेन इसारा कित्याक ती 7 दीस सकाळ तसान म्हणजे जेजूच्या पांयांत कित्याक आसात? कितें लाभता तांकां? कितें मेळटा तांकां? आनी खंय अप्रूप येतात आनी वेतात कितें लाभलां तांकां? तांची कितें समस्या घेवन तांची कितें अशांती घेवन येतात ते घेवन फाटीं वेतात. देखून आज जे शांती आसा जेजू थंय वासमुखार. जो हांव स्नान परगटलें त्या उपरांत गलिलियांत सुरू जावन अख्ख्या जुदेयांत कितें घडलें खंयचें स्नान परगटलें? जो हांव न्हू म्हज्या उपरांत तो येतालो आनी तो तुमकां आत्म्यान आनी उज्यान. हां तें स्नान जेजूच्या शिसांनी घेतलेल्या उपरांत कितें जालें? सगळ्या अख्ख्या जुदेयांत कितें घडलें तुमकां कळीत आसा. तुमकां कळीत आसा न्ही कितें घडलें कितें घडता म्हणलें. त्याच धर्मच्या पुस्तकांत वचपी 1:8 सांगता न्ही पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तुमकां बळ मेळटलें. तें धाडा तुमी जुदेयांत सामारियांत जेरुजालेमांत संवसाच्या पोंत पर्यंत म्हाका. हेंच घडलें. तें बसयल्ल्या स्नाना उपरांत हेंच घडलें. कितें घडलें मुखार वास?
देवान कशें नजरेच्या जेजूक पवित्र ज्ञान आनी पदवेन मागलो. पवित्र आत्म्यान मागताना तुका पदवी संसाराची नाही, बेनाकात. ही पदवी संसाराची नाही. पवित्र आत्मा दिता ती पदवी देवान जेजू मारिपा तुका दिल्ली पदवी. जेजून सांगू ना की माते वसवांजेला वसवार 28 आणि ओळ 18 कितें म्हणटा. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो. मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18. सर्गी आनी स्वर्गीय आणि संसारी देवान म्हाका सर बापान म्हणजे देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. ती पदवी हांव तुमकां दिता वसा म्हणालो. देखून हांगाय जेजू क्रिस्त आत्म्यान बरयल्लो, पदवेन बरयल्लो. ह्या विशयांती तुमी आयकला. तो सगळ्यांनी बरें करीत बरें करीत गेलो. कित्याक? आनी देव सराचे पदवेकाल आसलेल्यांक बरी करीत गेलो. कित्याक? देव ताचे संगता आसलो. जेजू तुजे समे आसा. देव तुजे समे आसा. जेजू तुजे समे आसा. कोण तुजे समे आसा? बापी तुजे समे आसा. भियेनाकात. जेजून सांगला जुवान संवंजेला 14:23 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 23. जेजून सांगला तुम्ही म्हजो मोग करता जाल्यार. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उद्धार पाळटा. कोण म्हजे उतार पाळटा? तवळ म्हजो बाप ताचो मोग खंडीचा जेजो मोग करतल्यांचो आनी जे उपादेश पाळटल्यांचो बापी ताचो मोग करता. आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतल्या. पळया न्ही गे भाव भयण, आज कितले होगडायला आमी सतन्यान आसून. बापी तुजे थंय, पोती तुजे थंय, हें दाखोवन दिता कोण? देण्या रुपार मजतदार जावन दिल्लो पवित्र आत्मा तुजे थंय. बापाच्या पोताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये. बापाच्या पोताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोष. देखून अशें जेजू तुजे सवय आसा जाल्यार तूं सरस्पर सेवाक जातलें. आयच्या पयल्या वाचपांत पळयान गी कितें सगळें तुका बसयलां इजायाच्या बुकांत. अवसर 40 आनी 2 1-7 पर्यंत. आयजाया चॅप्टर 42 वर्स 1 to 7. वयर कितें म्हणलां? सर्वेस्पराचो सेवाक. त्या दळावान तूं आमी सेवाक जाता. हांव सरस्पराचे न्ही संवसाराचे, न्ही संवसारी मनशांचे. खरेंच पवित्र आत्मा तुजे थंय आसा जाल्यार तूं आनी हांव आमी जाता सेवाक सरस्पराचे, न्ही संस्थ्याचे, न्ही वडिलांचे, न्ही खंयच्या सेवाकाचे. देखून ह्या जाग्यार आमी हे सेवकांची सेवा करना. कोणाची सेवा करना आसा? सांगा. 7th आसले कोणाची सेवा करना तुमी आसात? हांव जावं म्हजे सांगत आसले आमी सगळीं जावं कोणाची सेवा करना आसा. आनी कशी करना आसा? सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय. दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय. दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. संगात आमी गावया, सर्व मेळून वावुरया. दुनिया देवा सर्वेस्पराक लागीं सरुया. सांगात आमी गावया, सर्व मेळून वावुरया. दुनिया देव सर्वेस्पराक. सरस्पराचो सेवाक सरस्पराच्या कामान मात्र मग्न जाता. ऐका. पळया हो म्हजो सेवाक. हो म्हजो सेवाक. हांव ताका सांबाळून धरता. आनी खरोच तूं ताचो सेवाक जाल्यार हेरांनी तुका सांबाळची गरज ना. कोण सांबाळटा? तुमच्या घरा तुम्ही सांबाळिना जावं पुरो तुमच्या घरा काम करतल्यांक. पण हांगासर कोण सेवेंत आसात आमी सकड वय मग तांच्या हर एका गरजन पावता. हांगा सोम्याच्या सेवेंत आशिल्ल्यांक सरस्परच सांबाळटा. ऐका. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका. हो म्हजो सेवाक, हांव ताका सांबाळटा. हो म्हजो विंचून काडलेलो. विंचून म्हाका काडलाय. कोरपेन म्हाका भरलाय. कळजान म्हज्या रावलाय. बेडार तुजें केलाय. विंचून म्हाका काडलाय. कोरपेन म्हाका भरलाय. काळजान म्हज्या रावलाय. बेडार तुजें. म्हजो सेवाक विंचून काडलेलो. ताचे थंय म्हजो आत्मो संतोष. आनी पळयान गी म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवेक गाता. म्हजो आत्मो सर्वे
कित्याक ताचेत म्हजो आत्मो संतोषता संतोषता. कित्याक हांव तुमकां हर एकाक एक एक ताका लिंक जावन एक एक तुमकां ताका सरी जाल्लें एक ल्हानशें गायन तुमच्या तुमकां दवरता. सरसपरांत तुका विंचून काडला जाल्यार तूं ताका मोगास सो मागीर तुमकां आयको मेळटा जेजू विशयांत हें सगळें ताजें तें संपूर्ण जालां. हांव ताका सांबाळटा म्हजो आत्मो ताजेर आसा आनी ताचेर हांवें म्हजो आत्मो घाला. ताचेर म्हजो आत्मो घाला. राष्ट्रांक तो नीत हाडटलो. आनी पळया न्ही राष्ट्रांक सगळ्यांक एकच न्हीद जेजूच्या शिकोवण्या मारिपात संवसारांत आसलेल्या तुका म्हाका हर एकल्याक एकच न्हीद. हांगा अमेरिकांत जावं पळय ट्रंपाची नीत बदलल्या आमच्या भारतांत आमच्या व्हडल्याची नीत बदलल्या जावं पळय पूण संवसारांत सोम्या जेजूची नीत बदलना. एकच नीत तो बोब मारचो ना. बोब मारचो ना. वा आपलो ताळो उबारचो उबारचो ना. अरण्यात हो कोण बोब मारलो जो बोब मारलो जेजू केन्ना बोब मारलाय ना तो बोब मारचो ना. हें जेजू विशयांत ह्या सरस्वतीच्या सेवाका विशयांत इस्रायलान पहिल्यांच 700 वर्सां 700 years पयलें प्रवाद केला. तो बोब मारचो ना. वा आपलो ताळो उबारचो ना. ताळो उबारचो ना. रस्त्यार तो आपलो ताळो आयकूंक दिवचो ना. रस्त्यार तो बोब मान वचोंक ना. चेंसलोलो चिवो तो मोडचो ना. आनी बळे ताजे सशें आयिल्ल्या त्या चिव्यांक ऑर्डर सांगलें न्ही गे चेंसलोलो पयलें तो चेंसला परतून तो मोडचो ना. मिनमिनती वात तो पालवो. ह्या तुजी मिनमिनची वात कळटा. मिनमिनची वात म्हळ्यार गुत्ता म्हणून आत्तां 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 पालवाता म्हणली ती वात तो पालवोवची ना बदलाक तो पेटाची करतलो. खरेंच तो नीत हाडटलो. खरेंच तो नीत हाडटलो. प्रत्येर नीत स्थापीत करीसर तो तकचो ना वा दमचो ना. पळया न्ही देखून ताच्या मरणा वरवीं ताच्या जिवंतपणा वरवीं ताणें नीत हाडल्या की ना. सत कितें म्हण दाखोवन दिलां की ना. देवाचें योजन कितें म्हण कळीत केलां की ना. कितें उरलां न्ही सांगा. कितें तरी देवाच्या योजनांत सर्गाक वेची वाट जिविताक वेची वाट ससनाच्या जिवितांत आमी भरतीच जावंक कितें तरी जेजून दाखोवन दिनातलें सांगानातलें कितें उरलां गी काही उरोंक ना. हांवच वाट म्हूण ताणें वाट दाखयल्या. हांवच सत म्हूण ताणें शिकोवन दिलें. हांवच जिवीत म्हूण तें जिवीत ताणें जिवन दाखयलां. ताजे अर्थ कोणी ना बाबय न्ही न्हू. मनीस जावन जियेल्लो खाली म्हणटा परफेक्ट जावन संपूर्ण जावन साक्षात्तारान देवाचें व्यक्तित्व घेवन जल्माल्लो आनी जियेल्लो जेजू एकलो शिवाय कोणूच ना. जेजूक सरी करूंक कोणाकच जायना. आसाय कोणी खंयच्याय धर्माचो ना कोणी ना. येदोळ जल्मोंक ना आनी मुखार जल्मोवचो ना. तो एकलोच म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो कर म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो कर. राखता म्हाका होळये घडी लाभता म्हाका करपाताचे. राखता म्हाका हरये घडी लाभता म्हाका करपाताचे. तर गायता हांव ताची वडवे जेजस म्हजो सतानी म्हूण सांगता हांव जेजू सोमी वय मानता हांव म्हजो धनी. एक एक कंतार करतना तुमचो भावार्थांनी की घट जाय जे तीर्थ जाय जे मात्र न्ही त्या भावार्थान तुमी रोंबा जाय. बेश्टेन शिकोवन येव न्ही. म्हाका शिकोवन दिवंक आसा देखून हांव शिकोवन दिता आमचें तें नाकात. ह्या सतांत आमी रावा जाय उरा जाय रोंबा जाय आनी जियेस जाय. आनी कितें जातलें. द्वीप ताची शिकवणेची वाट पळयत आसात. जाणें मळोब रचला आनी ते विस्तारला. जाणें पृथ्वी आनी तातूंत उपजता ते सगळें आकारला. म्हणून तुमच्या उडासा काडूं नये. जें ताणें रचलां तें तशेंच आसा आनी देवाक विश्वास जावन उरला. सूर्य हल्ला गे त्या जाग्यार चंद्र हल्ला गे त्या जाग्यार बदलला गे. आमी बदलल्या. संवसार बदलला. मनीस बदलला आनी मनीस बदललो मनशान संवसार बदलूंक पळयला. पण देवान रचले हर एक रचन देखून ओडल आमी गायलें तें घेता. सूर्य तुका नावाडटा चंद्र तुका वर्णिता पृथ्वी तुका वाकांता दर्यो तुका गाजयता. सूर्य तुका नावाडटा चंद्र तुका वर्णिता पृथ्वी तुका दर्यो तुका गाजयता. आमी सोमयाची स्तुती करया आमी सोमयाची महिमा गावया.
आम्ही सोमियाची स्तुती करया, आम्ही सोमियाची महिमा गाऊया. जे कितें ताणें रचलां ताका विश्वासी रावला. आनी जाणे पृथ्वे वयल्या मनशांक प्राण दिला आणि तिचेर चलतेल्यांक आत्मो दिला. मनशाक प्राण कोणें दिला? श्वास देवासो, प्राण मनशाचो, जीव मनशाचो. श्वास देवासो, प्राण मनशाचो, जीव मनशाचो. मनशाक ताणें कितें दिला? प्राण दिला आणि तिचेर चलतेल्यांक आत्मो दिला. तिचेर चलतेल्यांक आत्मो दिला. आत्मो दिला. तोच सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, अशें म्हणटा. हांवें सर्वेस्परान तुका निती पासोत आपयला. कितें हाका आमकां विसरून काडला? आमकां आमची खुशी करूंक न्ही, ताजी नीत पाळूंक. म्हज्या नीती पासत देखून ओडोल जेजू थंय ताणें नीत सांबाळल्या मात न्ही, नीत पाळल्या मात न्ही, नितीची वाट, सताची वाट, आमकां जिविताची वाट ताणें आमकां दाखयल्या. हांवें तुजो हात धरला आनी तुका आकारला. हांवें तुका परजेचो करार आनी राष्ट्रांचो उजवाड केला. वय की न्ही? जेजू संवसाराचो उजवाड वय की न्ही? जुवास म्हणजे लावसो 8:12 जेजू सगळ्या संवसाराचो उजवाड बामण सो मी सोडवंदार मनशाक वळासो उजवाड सगळ्या संवसाराचो. ऐका, जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन पण म्हणालो, तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, हांव संवसाराचो सगळ्या उजवाड. संवसाराचो उजवाड. ह्या उजवाडा विशयान कितले आमी आयकले ह्या दिसांनी. आयजा चॅप्टर 9 आनी वळी 1 कितें म्हणटा? आयजा चॅप्टर 9 आनी वर्स 1. काळोखान चलतेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी जेजू तुझ्या पडलो. जिवितांत आयलो म्हणटा उजवाड आयलो. उजवाड आयला, उजवाड आयला, संवसाराचो उजवाड आयला. जेजू आयला, जेजू आयला, सडवंदाजी. खरेंच जेजू तुझ्या जिवितांत आयला तर तुका उजवाड आयला. हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना ताका. जिविताचो उजवाड जिनी आसतलो. बोर उजवाड, जिवीत बोर उजवाड. ह्या आयजा चॅप्टर 60 वर्स 1 कितें म्हणटा? आयजाच्या बुकान 10 वर्स 60 आनी वळी 1. उठ, उठ परजळीत आनी जा. परजळी जा, तुजो उजवाड आयला. उजवाड आयला. देखून जेजू तुझ्या जिवितांत आयला म्हणजे उजवाड काळोख न पयस जाता बामण. खरेंच तूं त्या जेजूक उजवाडा रुपार, सता रुपार, मोगा रुपार, कुरपे रुपार, शांती रुपार, समाधाना रुपार, सक्ते रुपार, जाणवाया रुपार, आत्म्या रुपार, पवित्रपणा रुपार, वगेनपणा रुपार तुझ्या थंय तुवें स्विकार केलाय वयता. तुजें जिवीतच संवसारांत आसतनाच सर्ग. संवसारांत आसतनाच तुजें जिवीत सर्ग. जेजूक तुवें स्विकार केलो, ताका कोणशाक दवरना ताज्या जाग्यार आनी कोणाक स्विकार केलें तुका शांती ना, समाधान ना, कांय ना. आनी जायते सांगला न्ही शांती निकेता ना, ताका थंय गेल्यार शांती इल्ला, निके पेल्या थंय. शांती विल्ला, ಒಳಗೆ ಹೋದರೆ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ. ಶಾಂತಿ ನಿಲಯ ಮುಂಗಾಲ ಐತಿ, ಒಳಗೆ ಹೋದರೆ ಶಾಂತಿ ನಿಂತು ಹೋಗಿದೆ. असा बार जाणांक कळीत ना. जेजू थंय आसा जिवीत, जेजू थंय आसा शांती, जेजू थंय आसा समाधान. आनी कितें आसा? जाल्यार 7वी वळ. हांवें तुजो हात धरला आनी तुका आकारला. हांवें तुका परजेचो करार आनी राष्ट्राचो उजवाड केला. कुरड्यांचे दोळे उगडूंक. पळय न्ही आपशंत चड आमचे कितलो काळोख आसलो आमच्या जिवितांत नातलो गे. जेजू आमच्या जिवितांत येवच्या पयले काळोख नातलो गे. हे उतार उजवाडा रुपार देवाच्या उतारांत कितें उजवाड आसा वय मो. कोरिंथांकारां वयल्यान 2 पत्र 4 आनी 4 कितें म्हणटा? सुवार्थ्यांत आसा उजवाड, तो उजवाड पळोवंक तो दिना, तो देवसार. ऐका, सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयलो. सुवार्थ्यांत आसा उजवाड, देवाच्या उतरांत आसा उजवाड. देवाचे उतर निरंतर आयकून आसले, तुमी वाचून आसले, आमी नियाळ नासले. आमी कितलो उजवाड आज आमी जोडला, कितलो उजवाड आज आमी जोडला. स्वताचो उजवाड, मोगाचो उजवाड, कुरपेचो उजवाड, शांतीचो उजवाड, जन्माचो उजवाड, दायळ्याचो उजवाड, खंयचो उजवाडच उजवाड, दैवीक उजवाड. आनी ह्या संवसारांत कसलो काळोख आसा म्हणल्यार आमकां रूप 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 दिसता. कितें आमी खाता तांतूं कसलो काळो, कितें आमी पियेता तांतूं कसलो, कितें आमी न्हेसता तांतूं कसलो काळो, खंय आमी रावता कोणा सांगता आमी भोंवता कसलो काळो, सगळें रूप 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 दिसता. पण जेजूक उजवाड जावन आसल्या वेळार तो उजवाड तुका काळोखाच्या जाग्यार वचूंक दिना, काळोखांत आसलेल्या मनशां सांगता रावोंक दिना, त्या मनशां सांगता संबंद दवरूंक तुका दिना. आनी उजवाडाक आयिल्ल्या वेळार मात्र तांकां तो उजवाड तुका मेळिल्लो उजवाड तांकां मेळिल्ल्या वेळार मात्र त्या दळा तो एकवट आसतालो. नाजाल्यार काळोखांत आसल्यार व्हडो सांगलें न्ही गे
परत्यान वाचून काड ती वळ कित्याक म्हळ्यार नाजाल्यार आमकां समजना. कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 6 आनी वळू 15 आनी 16. क्रिस्ताक आनी देवसाराक क्रिस्ताक आनी देवसाराक परस्पर संबंध कितें परस्पर संबंध कितें? विश्वासी जण बेविश्वासी संगता विश्वास्यांक आनी बेविश्वास्यांक संबंध कितें? कित्यान सहभागीदार जातले आ. सांगा म्हाका. सांगा म्हाका. देवाच्या मंदिरा बराबर देवाच्या मंदिरा बराबर बोंब्याक गौरव दिवी येता काय. सांगात वचना भाव बहिणी, उजवाड आनी काळोख सांगात वचना, तशेंच क्रिस्त आनी देवसा सांगात वचना, सत आनी फोट सांगात वचना, बेविश्वासी आनी विश्वासी सांगात वचनात. ते तुमकां दाखोवन दिता, उजवाड तुमकां दाखोवन दिता. ना, त्या काळोखाच्या जाग्याक म्हाका वचोंक नाका, त्या काळोखात सोवे म्हाका संबंदच नाका. हें तुमकां समजना, पूण तुमी उजवाड जोडल्या मात तुमकां समजता. देखून आतां पाटी हय आनी वास आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता. हें सक्कड येदोळ पर्यंत आमी आयकलें कशें सत जालां. बापूच ताका साक्ष दिता आनी सांगता, हो म्हजो पूत, हो म्हजो मोगाचो पूत, हो म्हाका मानवाला, ताका आयका म्हणून. आयका माथेव वंजेला 3 वळ 13-17. जेजू स्नान घेता तवळ जेजू जुआंवलाकचें स्नान घेवचे खातीर गलिलियांतावन योर्दान न्हंयतडीक आयलो. पूण जुआंव ताका आडोवंक पळयले. हांवें तुजे लागीं स्नान घेजे आसता तूं म्हजे लागीं येताय म्हणलें ताणें. हें वाजबी कित्याक म्हळ्यार कोणाची वाट तयार करनासलो जुआंव बाप्तिस्त. सोम्याची वाट वय मग. आतां सोम्याची वाट तयार करूंक देवान मिसलो तो. सोमी ताजे सशी येताना ताणें सांगचें वाजबी वय की न्ही. तूं आयला तुजी वाट हांवें तयार केल्या, पूण तूं हांव उलो मारतलो, हांव बोब मारतलो, आरान्यांतलो ताळो जावन हांव उलो दितलो कोणाक? फातक्यांक वय मग. तुमची फातकी जिणी बदला अशें तुमचे राज लागीं पावला आनी बरी खबर सतमना म्हणून वय की न्ही. पूण हांगा जेजूच येताना जुआंव बाप्तिस्त कितें म्हणटा? कितें म्हणालो? हांवें तुजे लागीं स्नान घेजे आसता करेक्ट. तूं पण म्हजे लागीं येताय. ताजे लागचें स्नान जुआंव पयलींत घेतलां. आवयच्या कुसव्यांत आसतना तो पवित्र आत्म्यान भरला म्हणटा देवाच्या वता. लुकास वंजेला 1:15. आतां जेजू आयला तुका आत्म्यान आनी उज्यान कितें करूं? स्नान दिवंक वय न्ही. हो जुआंव बाबतींत आपल्या आवयच्या एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत आसतनाच पवित्र आत्म्यान भरला म्हणटा देवाच्या उतार. लूक चॅप्टर 1:15 ऐका. आनी ताच्या आवयचे कुशीन ताच्या आसतना आवयच्या कुशींत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान बरोवन तो आसतलो. पवित्र आत्म्यान बरोवन आसलो. कोण? देखून तो ताजी वाट तयार करूंक पावलो, ना जाल्यार पावतो ना. जुआंव बाप्तिस्तान जेजूची वाट तयार केल्या जाल्यार हाका कारण ताजें तें आसलो पवित्र आत्मो. पवित्र आत्मो येतलो तो तुमकां संपूर्ण सताक आनी तोच पवित्र आत्मा ताका दाखोवन दिता आपणास शेच्या जेजू कितें म्हणून. जुआंव वंजेला 1:29. जॉन चॅप्टर 1:29. ताजें तें आसलो पवित्र आत्मो ताका दाखोवन दिता जेजू कोण म्हणून. ऐका. दुसऱ्या दिसा आपणास येतेल्या जेजूक आपणास येतेल्या जेजूक पळोवन जुआंवन म्हळें पळया देवाची शेली संसाराची पाप काडटा. हेरांक जेजूची वळख मेळ्ळी की देवाची शेली म्हणून. कोणाक मेळ्ळी? कित्याक मेळ्ळी? पवित्र आत्म्यान बरयल्लो. देखून खरेंच तुका पवित्र आत्म्यान भरला जाल्यार मात तुका समजता कोण ती देवाची शेळी. कोण आमकां तर देव तुका खरेंच तुज्या पातकांत हांव तुका भायर येवंक तुका वाट दाखयता. जेजूक दाखोवन तो म्हणटा बळे देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती म्हणून. देखून हांगा आपणास शेतले जेजूक तो कितें म्हणटा? तुजें लागचें. हांवें तुजे लागीं स्नान घेजे आसता तूं म्हजे लागीं येताय म्हणलें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं. अशेंच आसूं. कितें जावंक आसा तशेंच आसूं. कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता ते सक्कड आमी जारी करूंक फावो. देवान कुशी वेल्या पळय. आनी हांगा देवाच्या कुशेक थंय सरी जेजू देवाच्या कुशेक खाल ती मान घाल आसा. आनी तितल्यार जुआंव कबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येता. काबूल जालो म्हळ्यार कितें? स्नान दिवंक काबूल जालो वय मू. जुआंव बाप्तिस्तान जेजूक स्नान दिलो वय की न्ही. दिवची गरज आसली गे. दिवची गरज आसली. वडोल तांणे उल्लेख केला. हाजो अर्थ कितें? तो मनशाक वळासो सोमी म्हणून वडोल आयको ना तुमी. जेजू कोण? सगळ्या मनशाक वळासो सोमी सोडवनदार वय मू. तो आयिल्लो आमकां सोडोवंक. कशें सोडयता तो? माथेव वंजेला 1:21. मॅथ्यू चॅप्टर 1:21 कितें म्हणटा? पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय. कित्याक तो आपले परचेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. आपल्या परचेक तिच्या पातकांतली. हांगाचो जॉर्दान न्हीत जुआंवाचे स्नान घेता ताची पातकां घेवन न्ही. ताका वळखल्या ताच्या परजेची पातकां घेवन. या ताका वळखूंक येतेल्या परजेची पातकां घेवन.
आता आम्ही ताका वळखल्या तो दादा स्नान घेतला आम्ही वळखल्या ताका आम्ही आतां वळखल्या वय मग वय की न्ही आतां वळखल्या ना जेजून आमच्या पातकांचे परीकपण आमकां जोड दिला आमी वळखता ना वय म्हणून तुमी आयकला ना एकच कितें जेजू क्रिस्तान सर काळाच्या सर पातकां खातीर एकच वय मग ताणें भेटयलां पूण तेच्या बक्षांनी आमी केदाळ जोडटा जेजूस म्हजो स्वामी म्हणून हांवें स्विकार केल्या मात हांव ताजी पर्ज जाल्यार मात्र हांव ताजी पर्ज जायनातल्यार म्हज्या पातकाच्या बक्षांनी आसा की म्हाका आतां इतलोय क्रिस्तांव अनबावटे लोक आसा जेजूक ते वळखना स्विकार करिना तांच्या पातकाच्या बक्षांनी आसा गे आपणाक स्विकार केल्ल्यांक म्हणटा देवाचें उतर आपणाचेर विश्वास दवरतल्यांक म्हणटा देवाचें उतर देखून ताणें सगळें पारीकपण जोड दिलां पूण आतां त्या पातकाच्या बॉक्सांनी जोडचें कितें म्हणटा तुज्या म्हज्या आमच्या हातांत आसा जेजूस स्वामी म्हणून हांवें स्विकार केल्ल्या वेळार आनी ताका मरणांतलो देवान जिवंत उठयला म्हणून हांवें काळजांत सत मानलेल्या वेळार सगळें ताणें केलां तुजी म्हजी आमची पातकां पोराक येवन तो कुर्सार उमकाळ्ळा रगत वारयला रगत वारून कुर्सार मरून केली आपरा सोसून पातकां बोगसून सुटका आमकां देली रगात वारून कुर्सार मरून सोडवंताने केली आपरा सोसून पातकां बोगसून सुटका आमकां देली जेजू क्रिस्तोमी देवाचे ते शेळी ही संसाराचे पाप काडून आमकां सोडलेले जेजू क्रिस्तोमी देवाचे ते शेळी संसाराचे पाप काडून जुआंव सुवांजेला वस्वरी 1:30-6 जॉन चॅप्टर 1:36 परत्यान जुआं बाबतींत कशी साक्ष दिता ऐका तवळ ताणें जेजूक तेणेच्यान समकोन वेताना पळयलो परतून जेजू तेणेच्यान समकोन वेताना पळयलो दुसरे फावटी जुआं बाबतींत सांगता आनी म्हळें आपल्याशी सांगताने म्हळें पळया देवाची शेळी तो देवाची शेळी हांव न्हय म्हणून जेजूक ताणें दाखयलें आनी ताजे उपरांतली वळ ही ताची उतरां आयकले दोग शीस जेजूचो पाटलाव करून गेले कळ्ळें की तेदोळ पर्यंत कोणाचे शीस आसले ते जेजूक वळखले पण कोणाचे शीस जाले हें गरजेचें ते जुआं बाबतिसाचे शीस जावन उरोंक ना ते जुआं बाबतिसान जेजूची वळख करून दिता पर्यंत ते जुआंचे शीस आसले जेजूची वळख जाल्ल्या घडयेतावन ते जेजूचे शीस जाले आनी जेजू फाटल्यान ते गेले देखून आज हें गरजेचें भाव भयणीनो देखून जेजूक ताणें मागला मात आतां फाटी न्हू 16वी आनी 17वी वळ परत वास मॅथ्यू चॅप्टर 3:16-17 जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्रात्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो तरी जेजू पवित्रात्म्यान केदाळा भरला देवाच्या उतरा प्रमाणे जेजू देवाच्या पवित्रात्म्यान केदाळा भरुल्लो सगळ्या मनशाकुळाचें पाताक आपणाचेर घेवन जॉर्दान न्हंयत तें पाताक म्हळ्यार संकेत रितीन संकेत सिंबॉलीक म्हणटा आमी त्या पातकां खातीर तो बुडलो आनी वयर आयलो आनी तो कितें जालो आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो म्हजेर देंवन आयलो देखून तो लुकास वंजेला वचो 4:18 तो जेजूच सांगता न्ही गे त्या घडये न्हू देवाचो प्रेरक आत्मो ताचेर आयलो मात्र न्ही देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा पळया न्ही गे देखून देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा देखून कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर त्या दाळ मात्र ही बरी खबर आमी परगट करयेत ताणें म्हाका अभिषेक केला हय ते दाळ ताका तुका जाता अभिषेक मागणी त्या लावणी बंदेत असलेल्यांक सुटका त्या दाळ मात खंयच्या बांदपासान बंदेंत आसा तर तांकां सुटका दिवंक तो पवित्र आत्मो तुका जानवाय दिता मात न्ही वाट दाखयता तो बंदेंत बांदपासान आसल्या सुटका दिवेत कुरड्यांक दिश्ट मात न्ही आत्मीक कुरडे जायते आसा देवाच्या उतरा मुखार तांकां आत्मीक दिश्ट तुवें जोड दिवेत तणसतेल्यांक सवकासाय साहित्य लोक दंसाला कष्टाला सलवाला धरणीक शेवटाला तांकां तुवें सावकासाय दिवेत आनी सर्वेस्पुरान दाखोवचे वरस पासारूंक आनी खंय व्हडलो पातके तूं जा काकळो तुका राखोन आसा कोणा थंय देवच्या पांयां तळा म्हूण दाखोवन दिवचें वरस आज लोक आतां ह्या इनरी लिंगान तुमकां जायत्यांक पातकाची कांतवणी हांवें कितले फावटी सांगलां तें सगळें धुवन गेलां जेजू वळखल्ल्या घडयेत सत मानलेल्या घडयेत तुजो खण घेतलेल्या घडयेत तुजें सगळें पयलेंचें सगळें धुवन गेलां पोरनें तें गेलें सगळें जाल्लें जाल्या उपरांत थोडे आतां परतून उस्तितात म्हाका तें आयकूंक नाका
विनोदच्या मागण्यात परतून परतून पहिल्यांच्या वस्तू नाकात. ताचो अर्थ कितें? तुमी आनी कितें जेजूक स्विकार करूं ना म्हणून. जेजून तुमच्या खातीर मुजे खातीर मुजे पासोल म्हजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगत वारोन म्हाका ताणें. देखून वडोल बाबा हरिक्साना सांगलें न्ही, परच्या आयतारातून ही घडी पर्यंत कोणी पाता करूं ना जाल्यार हात उबा राव म्हणून. आतां जेजू वळख काडल्या उपरांत कितले तुमकां अवकाश आशिल्ले सताक साक्ष दिवंक, कितले तुमकां अवकाश आशिल्ले त्या मोगाक साक्ष दिवंक, कितले तुमकां अवकाश आशिल्ले देवाचे उतार तें पाळूंक, तेंय चुकल्या जाल्यार तुमी त्या परतून काकूत मागचे. कित्याक म्हळ्यार जेजून सांगला न्ही 7 फावटी न्ही 7 पयल्यांचे परतून हे पुटी देवान जेजूक स्विकार केल्ल्या घडयेंत ते आमचे धुवन गेलां. ताणें रगत व्हरून आमकां संपूर्ण नवीन केल्यांत. रोमन्स चॅप्टर 8:1 सांगता न्ही, तूं जेजू थंय आसाय तर तुका गुन्यांवकार म्हणलें फैसल ह्या फुडा आसचें ना. एक रोमन्स चॅप्टर 8:1. तर जेजू क्रिस्ताचे एकवटांची येतेल्यांक आता गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना. त्या एकवटांत रावया आमी, जेच्या मोगांची आमी उजवाडांत आमी चलोवया. त्या जेजूक आमी स्विकार केला. वय तर वो धर्म जात कात आमकां नाका. कोण जाय? म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तोच, म्हाका जाय तुका जाय सर्व. कोण तो? जेजू राय. त्याच जेजूक तुजो मुजो आमचो स्वामी म्हणून स्विकार करून ताजे एकवटांत रावन उजवाडांत चलोवंक मात्र ताजे थंय जिवीत आपणावंक. तसो सर पुद्योदार देव आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत आमच्या सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालून दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. खुशी तुझी पाळो, खुशी तुझी पाळो, पटलाव तो सोकार आयला बाबा, पटलाव तो सोकार आयला बाबा. स्वीकार कर तू, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार कर तू, स्वीकार कर तू, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार सोकोरो स्तुति तुझी गावो, सोकोरो स्तुति तुझी गावो, पटलाव तो सोकोरो आयला जेजू, पटलाव तो सोकोरो आयला जेजू. स्वीकार कर तू, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार कर तू, स्वीकार कर तू, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार कर तू. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नेकेपच्या विचारावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गींच्या भोव मोगळ्या बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्ताच्या वारवणे मुखांत आनी ताच्या कुर्साच्या मरणा मुखांत तुवें आमच्या पातकाच्या बॉक्सांनी तुवें आमकां जोन दिलाय आनी ताका स्विकार केल्ल्यांक आनी ताच्या नांवाचे विश्वास दवरलेले आमकां तुजें भुरगीं म्हणून तुवें स्विकार केल्यान देखून ह्या फुडां तुका कर्याक आनी जा देवाक सगळ्या काळ धर्मना सक्तेनात्म्यान तुजो मोग करूंक आनी तुजी खुशी पाळूंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळज उभारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरण ससनाच्या देवा, सर्व काळीनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काही दोन्ही तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण ताणें कोट घेतल्यान तो मनेसालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें झैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबारांचो सर्वेस्पो सर्गांनी संसार भरला,
उत्सर्गे तुका जय, उत्सर्गे तुका जय, उत्सर्गे तुका जय, सर्वेस्पराचे नावे येता जय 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 जय, उत्सर्गे तुका जय, उत्सर्गे तुका जय, उत्सर्गे तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दिदी आमकां आमच्या समेंची कुस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेचार तांणी उंडो घेतलो कदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासोती समर्पणची. तेच बरी जवान जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत वतकाच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासोत आनी समेज मनशां पासोत ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडतासो गोट परगट Jesus मेलो, Jesus जीवन झाला, Jesus नव्यान येतो. बापा जेवच्या मरणासान ताच्या पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता जिवित सोंडे सडवची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितुमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेस तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून नावळ खाल्ल्या बावडतांचो आमचो बावट गट कर तिर कर त्याच एकवटांत आमी जी शंकर त्याच उजवाडांत आमी सला शंकर त्याच दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकुळूत कर. तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तां तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. कामरे देवाची सांगाती पगन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं तळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवा. सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें नांतार मरणांतलें स ताच्या कोटापणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतलें पातकांतलें संवसारीक रेसकाच्या आशांतलें मारेकार केसे पिडेशिडेंतलें स ताच्या काळोखांतलें स रितीच्या आपयांतलें सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच लान्विकाय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचें बरवशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतें सर पातकांतलें तूं सुट्यान सर आकांतांतलें सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पळोवन तुजे पळय सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे खुशा परमतीक आनी आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुजे रास वर्सां येताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं. तुमचे सुम्या आसूं. एका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्टेनी कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बल्याकीन वखद तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ते या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुमचे भितर म्हाका पावना पूण तुज्या काकुलतेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळटा.
शांती शांती जिजूच्या पायातळा मेळटा शांती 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 सर्गेच्या रसाचा ते वाढता शांती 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 जेजूच्या पायातळा मेळटा देव दिता शांती तुका जेजू दिता शांती तुका पवित्रोत्म शांती दिता शांती तुका मेळटा देव देता शांती तुका जेजू देता शांती तुका पवित्र शांती तुका मेळटा शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या पायातळा मेळटा शांती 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 सर्गेच्या राजात ते वाढता शांती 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 जेजूच्या पायातळा मेळटा महिमा दिया देवा बापा महिमा दिया जेजू ख्रिस्ता महिमा दिया पवित्रत्म्या शांती तुमका मेळटा महिमा दिया देवा बापा महिमा दिया जेजू ख्रिस्त महिमा दिया पवित्र शांती तुमका मेळटा शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या पायातळा मेळटा शांती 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 सर्गेच्या राजात ते वाढता शांती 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 येशूच्या पायातळा मेळटा उतताचे मानून घ्या कुशीताची स्वीकार करा मोगाचा सोपटलाव करा शांती तुमका मेळटा उद्धताचे मानून घ्या दोषीताचे स्वीकार करा मोगांचा सोपटलाव करा शांती तुमका मेळटा शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या पायातळा मेळटा शांती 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 सर्गेच्या राजात ते वाढता शांती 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 येशूच्या पायातळा मेळटा प्रार्थूया बापा आमी तुका अर्घां दिता हांव खरेंच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखान तुवें आमकां सोडयलाय आनी तुजी परजा जावन तुवें आमकां स्विकार कर आज एक पवित्र राष्ट्र जावन रायाळ ह्या जगवर्ग जावन विंचलेली परजा जावन काळोखांत असल्या आमकां उजवाडाक तुवें हाडलाय तुजी विचित्र कृत्यां गाजोवच्या खातीर देखून आमकां दिल्ल्या देण्या मुखांत उर्बेन आनी उमेदीन तुजी सेवा करूंक आनी तुजी विचित्र ती कृत्यां गाजोवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमकां करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेंकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्ल्या दानींचेर सेवा दितल्या सहसेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन देवाचे वता स्वीकार करून जेजू वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडपण